असं नाव तुम्ही कुडचडे काकोडा म्युन्सिपालिटीचे चेअरमॅन पदा वयल्यान रिजायन जाल्ले म्हणून आयकल्या. एक्झॅक्टली कितें रिजन? रिजायन जावपाचें म्हणल्यार मेन हें आशिल्लो मुद्दो म्हणल्यार म्हाका एक जे आमदार ऑनरेबल आमदार आमकां एक 5 जाणांक आमच्या सगळ्यांक एक वर्स वांटून दिल्लें चेअरपर्सन. पयलीं जालो विश्वास, मागीर जॅस्मीन, प्रदीप सर, ताव आतां फुडले म्हाका चड करून दिसता आमचो भाई. सो ताका तो आमी सगळ्यांक वांटून दिल्ले कारणान आमी ते म्हजे हाजे वयल्यान हांव रिजायन जालें. आनीक रिजायन जावपाचें हांवें एक्चुली म्हणजे रिजायन जावपाचो पिरियड आशिल्लो 1 वर्स. हांवें 1 वर्स 4 म्हयने घेतले. कित्याक म्हाका म्हणजे एक स्वप्न आशिल्लें, हांव चेअरार आसतना कार्ड हावस जें आसा आमचें जें फूड इनोवेट करून जें आमी आतां पयर इनोग्रेशन केलां फूल AC घालून इतलें बरें हॉल केलां कुडचड्यार. सो तें एक स्वप्न आशिल्लें. हांव चेअरार आसतना तें म्हज्या त्या हातान तें इनोग्रेशन ऑनरेबल MLA तशेंच आमची विश्वीत राणे येवपा आशिल्लो, त्या दिसा तो पावना. सो ऑनरेबल MLA हांव फाटीं लागून तशेंच आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरा फाटीं लागून हांवें तें इनोग्रेट करून. तुमचे ह्या कार्यकाळ कशे तरेन तुमी कामगार कसो जालो तुमकां? तुमी सॅटिस्फॅक्टरी आसा? हय, म्हाका प्रत्येक म्हाका दिसता जो म्हजो टर्म आशिल्लो मागीर म्हणजे 14 कावन्सिलर सगळ्यांनी आमकां बरो तेंको दिलो. म्हजो स्टाफ तशेंच आमचे CO, सो आमची जी टोटल टीम आसा म्युन्सिपालिटीची सगळ्यांनी म्हाका बरो प्रतिसाद दिलो आनी म्हाका बरो हेल्प केलो म्हणजे प्रत्येक कामाक. तशेंच आमचो ऑनरेबल MLA हाणें म्हाका खूब हेल्प केलो. तें मेन म्हळ्यार म्हाका म्हजें एक आशिल्लें कार्डा हॉलाची खंयच्या परिस्थितीन म्हाका कित्याक हांवें हट्ट धरलो म्हूण कार्डा हॉल मातशें बेगीन जालें, अदरवायज तें आनी डिले जाता आशिल्लें. सो खंय ना खंय आमदाराकूय थँक्यू म्हणटा. आमदारान म्हाका बरो सपोर्ट केलो हांव चेअरार आसतना. सो सगळ्यांक तशेंच म्हजे वॉर्डांतले लोक जे म्हजे म्हाका निवडून तशें बाजारकार सगळे प्रेस मिडिया हांच्यानी म्हाका भरपूर सपोर्ट केलो म्हज्या टर्मा भितर. तांकां सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा आनी म्हाका असोच फुडें सगळ्यांनी सपोर्ट करचो अशें हांव मागता. आनी हें जालें ते तुमचे खुशयेन तुमी रिजायन जाले? हय, म्हजे खुशयेन हांव रिजायन जालो. कित्याक तसोच टर्म वांटून घेतलो. म्हजी एक स्वप्न आशिल्लें तुमकां सांगलां तशेंच तें पूर्ण जालें. आनीक ताका लागून हांव खंय ना खंय म्हजो फाटल्यान जावपाचो आसा ताका बी खंय तरी बाबा एक तो चान्स पडपाक जाय म्हणून त्या हातून हांव स्वता म्हज्या खुशयेन हांव रिजायन जालो.